तुमच्या प्रत्येक संस्कारानं तो तुमकां देण्यानी भरता आनी घटाय दिता. ह्या पासत तुमचे मौन समजून घेवच्याक पवित्र सभे हुजेर हांव तुमकां विचारता. अरविंद जॅक्सन आनी सोनिटा कोणेच बोळ करिनासतना पूण आपकुशेन आनी सगळ्या मनान लग्न सांग तुमी हांगा आयल्यात. वय आमी आयल्या. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मानान लेखूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. देवाच्या हातांतली कशीं भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताचे पवित्र सभेच्या नियमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. लग्नाचो एकवट जोडूंक तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवा हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताचे पवित्र सभे हुजेर तुमची कपलात उसारात. हांव अरविंद डिसौजा तुका सोनिटा मोरस म्हजी पातीन म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजो मोग करतलो आनी तुका मनान लेखतलो म्हूण भास दिता. हांव सोनिटा तुका अरविंद म्हजो पती म्हणून घेता. सुखान तशें दुखान पिड्यान तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली आनी तुका मनान लेखतली म्हूण भास दिता. तुमी पवित्र सभे हुजेर एकामेकाक दिल्या ती कबलत सर्वेस्पर आपल्या दयाळपणान थीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान भरूं जे देवान जोडिलां ते मनशान मोडूं नये. आमेन. ह्यो मुदयो आनी तुमचे हेर भांगराचे नग तुमच्या मोगाचे आनी विश्वासाची खुणा म्हूण तुमी एकामेकाक दिवंक वेतात. तांचेर सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. सोनिटा म्हज्या मोगाची आनी विस्वासपणाची खुणा म्हणून ही मुदी तुका दिता. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. अरविंद म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हणून ही मुदी तुका दिता. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमचे जबाब आमच्या बापा आमकां आयक. आमच्या बापा आमकां आयक. सर्गींच्या बापा ह्या संवसारांत मोगाचें आनी एकवटाचें राज स्थापीत करच्याक तुवें भाग्यवान बाप साहेबाक बिस्पांक याजकांक आनी धर्मीक भाव भयणींक विंचलाय. तांच्या ह्या वावरांत तांकां उर्बेवंत कर आनी तुज्या मोगान भर म्हूण मागता हांव. आमच्या बापा आमकां आयक. अरविंद आनी सोनिटा मदलो लग्ना बांद थीर जावन दीस वेता वेता तांचो मदलो मोग सोडून वचूं आनी त्या पवित्र मोगाच्या गोडसाणेन ती सदांच दादोशी जावन मागता हांव. आमच्या बापा आमकां आयक. अरविंद आनी सोनिटा सत्याच्या आनी नितीच्या मेटांनी चलूं मोगाचे आनी समाधानाचे जिणेंत परजळूं आनी गुणेस्त भुरग्यांचे आवय बापाय जावन फुलों म्हूण मागता हांव. आमच्या बापा आमकां आयक. देवा पती पत्नीचो एकवट क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक लग्ती जाता म्हूण तुवें शिकयलाय. अरविंद आनी सोनिटा हांचो काजारी जिविताचो संबंद जावं जेजू क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक आसच्या संबंदा वरी अशें तांचें कुटुंब एकवटाचें आनी मोगाचें एक आदर्श जावं म्हूण मागता हांव. आमच्या बापा आमकां आयक. सगळ्या काजारी जोड्यांतय मोग आनी विश्वास राज कर म्हूण मागता हांव. आमच्या बापा आमकां आयक. हाज हांगासर लग्नांत एकवटलेल्या व्हंकले न्हवऱ्याच्या आवय बापायचेर आनी तांच्या कुटुंबाच्या सुमेज सांद्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. ती सगळीं एकवटांत रावूं आनी माया मोगान जीव म्हूण मागता हांव. आमच्या बापा आमकां आयक. सर्वेस्परा तुज्या पुताचे पवित्र सभेंत माया मोग राज करूं पती पत्नी एकामेकांतय विश्वास सांबाळूं अशें सगळीं क्रिस्ती परजा क्रिस्ताक साक्ष दिवं आनी क्रिस्ताचो मोग समेस्ताच्या काळजांत राज करूं जो जी येता आनी राजवट चलयता
सासणाच्या सासनाक तुझे मुखार येता सर्व समर्पिता तुझे मुखार येता सर्व समर्पिता उंड्या वयना सवे आमकां सस्पेटयता उंड्या वयना सवे आमकां सस्पेटयता बापा कणीक आमची तुका भेटोन दिता मोगान तू आज स्वीकार कर म्हण आमी दयेक परता मानवो बापा आमची काणीक ही मोगाची मानवो बापा आमची काणीक ही मोगाची निदान मनान आमी तुका ती अर्पुची म्हज्या बाबा भयणीनो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सरपतवेला देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागा प्रितीच्या बापा संतोष बरेत काळ जाण आमी तुका वखदाव ती देणी दयाळपणी मानून घे लग्न संस्कारांत तुवें आमच्या बाबाक आनी भयणीक एकवटायल्याय तर तूं तांचो खरो बापूय देखून तुमचो तांकां सदां एकवटली मायपासान सांबाळ हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्याच कुशेन कस्ट मरण सोंसूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें वो तुमी समेस्त घेया आनी खाया ही म्हजी कूड तुमचे बसो समर्पूंची तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तो नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेया आनी हांतलें पियेया ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें रगत पातकांचें बक्षणें मेलच्याक तुमचे बसत आनी समेत मनशां बसत तें वारोवतलें हें म्हज्या उडासाक करा भावार्थाचो घोट परगटुया सोमी जेसू मेला जेसू जीवन जाला जेसू जीवन जाला जेसू नव्यान येतलो त्याच जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बाबा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासनाक आमच्या सुम्यान शिकयल्ले आमच्या बापाचें मागणें म्हणया आमच्या बापा तुझ्या तुझें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं संवसारांत जावं आमचो त्रास आमकां दी आनी आमी आमचे केल्ल्या शिकाव तशें आमची पापां भोगोस आनी आमकां नाका वायटांतल्यान आमकां निवार पवित्र बापा मनशाक तुज्या सारक्याच रसताना तुवें दादलो आनी बायल करून तांकां रचली दादल्यान आनी बायलेन कुडीन आनी काळजान एक जावन
तुवें दिल्लें काम संवसारांत पोंताक पावोवचें म्हणून तुवें थारायलें. देवा, तुज्या मोगाची येवजण कळीत करूंक तुवें तुज्या परजे कडेन केल्ल्या कराराचो उपकार पती पत्नीच्या मोगांत दाखोवन दिलोय. आनी ख्रिस्ती संस्कार स्थापचो वेळ पावतच तो सुबावर्त्यांचो लग्ना संबंद जेजू आनी पवित्र सभे मदें जोडलेल्या लग्ना संबंदाचो उपकार जावचो म्हणून तुवें थारायलें. तर अरविंद जॅक्सन आनी सोनिटा ह्या तुज्या भुरग्यांचेर माय मोगान तुजो हात दवरूंक पूण आमी मागता. बापा, लग्न संस्काराच्या संबंदांत आज तीं भितर सरतात तर तुज्या मोगाची देणी ती एकामेकाक दिवं आनी एका मोनाची आनी एका काळजाची जावन तुमचो तांचे मदें आसाय म्हणून ती एकामेकाक दाखोवं. आपूण बांदून हाडतात तें कुटुंब मिनतीन ती सांबाळूं आनी शुभ वर्तमानाच्या शिकवणे प्रमाणे आपल्या भुरग्या बाळांक ल्हान व्हड करून तुज्या सर्गीच्या कुटुंबाचे सांदे जावंक ती तांकां तयार करूं. ह्या तुज्या धुवे सोनिटाक तुज्या शुभाम देण्यांनी भर. पत्नीचे आनी आवयचे आपले कायदे पळोवन आपल्या कुटुंबाक आपल्या निर्मळ मोगाच्या उर्बेन ती सांबाळूं आनी आपल्या सुगुणांनी तें सोबोवं. ह्याय तुज्या पुता अरविंद जॅक्सनाचेर तुजो सर्गीचो आशिर्वाद घाल. विश्वासी पती तो जावं आनी खरो बापूय कसो आपल्या भुरग्यांची तो जतन घेवं. मोगळा बापा, तुज्या मुखार लग्न संस्कारांत एक जावन तुज्या पवित्र जेवणांत वांटो घेवंक हीं भुरगीं तुजीं आत्रेकतात. तशेंच ती एक दीस सर्गींच्या सुखांत एकपणांत वांटो घेवंक पावूं क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सोम्याची शांती सदांकाल तुमच्या सोबे आसूं. मोगाचो आनी एकवटाचो गुर्त जावन एकामेकाक शांती दिवया. वो जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती शेळयेच्या जेवणाका पयलीं आमी सुभागी. सर्गींच्या बापा, अरविंद जॅक्सन आनी सोनिटा तुज्या पुता आनी दुवेच्या लग्नाच्या दिसा संतोषान तुज्या जेवणांत आमी वांटो घेतला. ह्या दोनूय देण्या पासो तुका दिनवासून विश्वासान आमी तुजे लागीं मागता. लग्न संस्कारांत एक जाल्लीं
ही आमची भाऊ बहीण सदां तुका एकवटलेली रावूं आनी आपल्या लग्नाभ्यासांतल्यान तुजें नांव आनी तुजो मोग मनशांक कळीत करूं जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसो. सर पदवेदार देव बाप आपल्या संतोषान तुमकां भरूं आनी तुमची भुरगीं बाळां तुमचें इनाम जावंक निर्मोळ. देवाचो एकलोच पूत सुखांत तशेंच दुखांत तुमची काकुळट करूं आनी तुमकां आदार दिवं. देवाचो पवित्र आत्मो तुमची काळजां आपल्या प्रतिमोगान सदांच भरूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वसुदेया क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. हालेलुया हालेलुया. देवाचे गुणगान. हालेलुया हालेलुया.